पयरूच पणजेचें इलेक्शन पळयलें. पणजेच्या इलेक्शनाक हो जो ग्रँड अलायन्स नांवाचो जो प्रयोग आसा तो प्रयोग सपशेल अपयशी ठरलो. आतां तो कित्याक ठरलो तेंय तुमी सांगा म्हाका. आनीक एक म्हळ्यार बाबूश मोन्सेरात, ही हॅज कम आउट कंप्लिटली विक्टोरियस. So how are you looking at Panaji election, and if this grand alliance fails in Panaji, can it work at other places? To some extent, I agree with Babush Mansarat what he says, that these alliances and all these big names eventually don't matter. It is about who's on the field. कळ्ळें तुका न्ही. बाबुशान कितें सांगलें तुका की आपल्यान कोणाकूच केन्ना सो कॉल्ड लिडराक आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपोवंक ना, कॅम्पेन करपाक आपोवंक ना. सो आय टू सम एक्सटेंट एग्री विथ वॉट ही सेज. हांवें म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन केन्नाच आज मेरेन खंयच्याच भायल्या मनशाक हाडूंक ना कॅम्पेन करपाक. लोक म्हाका वळखूंक जाय, लोकांक म्हजे भितर भावार्थ आसपाक जाय, आनी आसा जाल्यार आमकां मतां पडटलीं. ज्या दिसा हो भावार्थ वतलो त्या दिसा आमी पडटले. सो आय डोंट लूक एट दीस ग्रँड अलायन्स in places where you are supposed to be strong. Now you say that I have a stake because my constituency is. Yeah. So in my constituency, I am the MLA of everybody. I am not an MLA only of the Goa Forward Party. I am there for everyone. And if everyone has a faith, or majority of them have faith in me, then I will emerge successful there. Just creating an alliance and bringing it there won't get me votes. Votes will come if I go to their doorstep, if I discuss with them every issue and tell them that this is what I am going to do to make you future ready. हें जर हांवें तांकां कन्विन्स करूंक पावलो एक एक घरा कडेन वचून जाल्यार म्हाका ती मतां पडटलीं. आनी जर गेलो ना हांव जाल्यार म्हाका ती मतां पडची ना. उत्पल सगळ्यांच्या घरा पावला वो ना हें म्हाका खबर ना, पूण म्हाका दिसता तो पावूंक नासतलो. तो हें सगळें करपाकूच उरलो आसतलो बिजी. तितलोय मार खावंक ना ताणें जे भशेन इट इज बींग मेड आउट. द सीट्स मे बी हें पूण मतां खूब पडल्या तांकां, तशी अशी पडूंकूच ना अशी. इट्स नॉट अ वॉश आउट when it comes to the number of seats as against the number of votes. Yeah, the vote so share is respectable. The vote share is respectable. Vote share is respectable. The numbers are depressing, but it is not to be. It should not be a dampener. Yeah. It should be the hope म्हणटा ते भशेन, and he should go to people. He doesn't have to depend on any alliance खबऱ्यो. सारकें थंय आपूण एक एक मनशा कडेन मेळून ताजे कडेन बरे भशेन उलोवन जातलें.